सोणयेची अळमी, तांदळाची भाकरी, देवाचे पोळे, लुटीची भाजी, शीतेचो अशोक खीर, भिंडांची चटणी, आकूर आनी आकुराची भाजी, किल्लाची भाजी. तुम्ही केन्ना खाल्ल्या? जे लोक 40 वर्सांच्या वयर आसात आनी शेर्त खाल्ल्या आसतली, गोंयच्यो ह्यो गिरेस्त रानांतल्यो रेसिपीज, ताचेर हक्क फक्त आमचो. अश्यो कितलेशेच रेसिपीज सोदून काडल्या गोंयची धूव आसावरी कुलकर्णी हाणें. गोवा फॉरेस्ट डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशनाच्या आदारान ताणें ह्यो सगळ्यो गजाली एका पुस्तक रुपान आमच्या मुखार हाडल्या. फॉरेस्ट रेसिपीज ऑफ गोवा, स्टोरीज ऑफ ट्रायबल गोवा. GFDCच्यो चेअरमन डॉक्टर दिव्या राणे हांणी हो फुडाकार घेतला. दर एक पानार आसा यादी आमच्या ल्हानपणांतल्यो. दर एक पान तुमकां ओडून व्हरता त्या संवसारांत जंय आमी जगपा खातीर आजूय आतूर आसा. गोंयचे कितलेशेच लोक, रानांनी रावपी लोक मात ती दिसपट्टी जीण जगता. गांवडोंगरी वाठारांत मेळपी सोणयेची अळमी आनी चोचयेची अळमी. हत्तीची सोण आसता तसो तांचो आकार म्हूण तांचें नांव दवरलां सोणयेची अळमी. सुर्ला सत्तरीन मेळटा रिंगणी. होय एक अळम्याचो प्रकार. हातार धरला फुलां भशेन दिसता. मोल्या मेळटा पावा अळमी. नेत्रावळी मेळटा कान अळमी, म्हणजे तांचो आकार काना भशेन. कुणबी परंपरेन खाद्य संस्कृतीन मानाचें स्थान आसा तें तेऱ्याक. तेऱ्याची चुरचुरीत कापां, गरम शीत आनी ताचेर रोस. आनी कितें जाय? वांत्या सत्तरीन करता देवाचे पोळे. श्रावणांत आयतार पुजता तेन्ना देवाक नैवेद्य म्हणून दाखयता ते देवाचे पोळे. गांवडोंगरे काणकोणां करता कांद्याची भाजी, तातूंत पणसाची भिकणां घालप. सत्तरीच्या पठाराचेर मेळटा मुरसुंड्याची भाजी. धनगरांगेर वचून पियात ताकाची कडी. पावसाच्या दिसांनी हे कडयेन घालता रान हळद आनी ब्राह्मी. आतां मातशें जमनी पोंदा या. आमच्या रानांनी मेळटा कांदा मुळां. तातूंत फामाद मुडाळी, चिनी, राताळे, काटे कणगां, चिरके, काराते. कांद्या मुळ्याचें खतखतें केल्यार किंवा शाक केल्यार बेस बरें. ह्या पुस्तकान भरला पुराय भंडार. सगळें आमी सांगिना, पूण गांवडोंगरेची गोड दुदया फुलांची भाजी, सुरणाची भाजी आनी खूब कितें याद करून दिता आमचे जिणेन आमी कितें वगडायलां तें. फाटल्यान पडले आमी फास्ट फुडाच्या. आतां या आमी रामायण युगांत. मोल्या करता सीतेचो अशोक खीर. श्रीराम येतले म्हणून वाट पळयत बशिल्ली माता सीता अशोकाच्या झाडा पोंदा. अशोकाच्या फुलांची खीर करता ताचें नांव शीतेचो अशोक खीर. आमी घडये नांव घेवपाक बी चूक केल्या आमी पयलींच माफी मागता. आतां ही एक इंट्रस्टींग गोश्ट आनी ती सांगून आमी व्हिडिओ सोंपयता. कुमारजवेची डिचोलकार कुटुंबीय अशें एकमेव कुटुंबीय आसा जाणी वांयग्याची गुळावांयगें ही जात वांटून दवरल्या. गुळावांयगें तेन्ना येता जेन्ना श्री शांतादुर्गा कुंभारजुवेकारीण एका म्हयन्या खातीर कुमारजुवे येता. अश्यो काणयो खूब आसात, सांगून सोंपच्यो ना. तुमकां आवड आसा जाल्यार हें पुस्तक तुमी विकत घेवचें. फॉरेस्ट रेसिपीज ऑफ गोवा, स्टोरीज ऑफ ट्रायबल फूड. आतां आमी हांगाच सोंपयता, पण परत मेळुया अश्योच कांय इंट्रस्टींग गजाली घेवन.